Hi, this is Clinton D'Souza, and now the news in detail. India added almost 2,000 COVID-19 cases in last 24 hours. It takes a total tally of 26,496 cases. According to the Health Ministry, the cases are as of 8 o'clock on Sunday morning. These figures include 824 deaths and around 5,000 patients have recovered till date. There is a walk within the government on the possible extension as cases are on the rise. The cases jumped to more than 1,000 within a day in states of Maharashtra, Andhra Pradesh, Gujarat, Madhya Pradesh, Rajasthan, Tamil Nadu, Uttar Pradesh and national capital Delhi. While government reports say there was 6% growth rate in new coronavirus cases from Friday morning till Saturday morning. Global coronavirus deaths doubled to 2 lakh in 16 days. It took 91 days to cross 1 lakh death toll. More than 28 lakh COVID-19 cases are reported worldwide. 1 lakh deaths and 8.2 lakhs have recovered. Lots of workers of fish trawlers have come to the state to work on the boats. These have come into controversy of the issue, especially on the lockdown is in place and the cases in neighboring states are also on the rise. Lots of workers of fishing trawlers have come to the state to work on the boats. There are some that have been in controversy over the issue, and now the authorities are trying to create fairness among them on safety precautions, while some are still seen moving around on the beaches, including the locals and the tourists. There is a lockdown going on from March, which was extended again in April, but yet there are some people who are seen roaming out unnecessarily without keeping or maintaining any social distancing or following the safety measures. There are some of the visuals at South Sarawalim and Benaulim beaches wherein it looked like a normal day, and here people and tourists walking freely. Are they inviting coronavirus to their doorstep? These are some of the questions. Hence, we would like to appeal and request every citizen out there and viewer out there, please stay at home and refrain yourself from going out and maintain social distancing and follow the MHA and government guidelines. It is for us and for you, for our safety. लोक मातशे भायर चोरला कित्याक आमगे सीएमान कितें सांगलो आहा गोंय सेफ आहा म्हणून हे सीएमान कितें केलें तें एकदम बरें केलां कित्याक आमी गोंयकार आनी हे बीच बॉयज आहाय ते चड ट्युरिजम धंद्याचे आहाय आमकोळ आमगेलो बेंगलोरचो लोक आनी दिल्ली लोक आनी बॉम्बे लोक चड येता पूण एक म्हयन्या मद आमको हितू लोक आसलो आमगे गोंयकारां देवा कृपेन ते कोरोना म्हणटा तें दुयेंस ना म्हूण गोंय साहेबागे मिलाग्री आनी हे सीएमान कितें केलें तें सारकें बरें केलां इन एडवान्स बंद करून थोडे बेश्टे बोबाट माता हेण कितें केलें तें बरें केलें ना म्हूण 40 आमदारां सांबाळपा इट्स इजी पूण 15 लाख लोकां सांबाळपा नॉट इजी पूण तेरो पुसा न्यू सीएम जावन आम जाला गोंयकार लोक शाबासकी दित तेका हांगा बिचार आज लोक आसात कितें दिसता तुका लोक आहा म्हळ्यार हो आमगेलो स्वताचो गोंयकार लोक हे लोक कोणा रेमातीज म्हणटाय ते पोटा कोणा डायबिटी आसोता कोणा आमगे ब्लड प्रेशर आसोता तो आपणागे मॉर्निंग नाजाल्यार इवनिंग वॉक मारपा येताच आनी स्पेशली माया म्हयन्या आनी एप्रिला म्हयन्या लोक हे आमगे हारे हेल्थी वॉटर म्हूण उदो न्हांवपा येता सो हे कांय ना पूण लोक आमगे गोंयकार बरे डिस्टन्स बी दोन वॉक मारता हेचो मुखय दुखू हे बी आहा ही घाल म्हळ्यार आमकां लोक कोण ना जाल्यार घालप ना पूण लोक आहा जाल्यार घालप कितें दिसता आज एक म्हयनो 4 दीस. Our reporter Ramesh Naik Raut in Markau. The government has allowed all shops and grocery stores to be open in the villages and urban areas, but except for the malls, markets and market complexes. Even buying vegetable was an issue as people and even vendors were seen roaming around without any safety measures and not following the social distancing. Hence, in Ponda, the PMC has decided to have a designated place to buy essential commodities including vegetables at one place with proper social distancing and safety. आज हांव लॉकडावन जाला म्हणून फर्स्ट टायम म्हाज्या सब्जी मार्केटात गेलो पण आज भाजी बरी अवेलेबल आसलेली सगळ्या कडेन आणि सिस्टमॅटिक वेज लोकांनी सोशल डिस्टन्सिंग सुद्धा मेंटेन केले सगळे जे कस्टमर असले ते व्यवस्थित आपापले डिस्टन्स मेंटेन करून आपापले जे पर्चेसिंग आहा ते व्हेजिटेबल परचेस करताले आणि सगळ्यांक व्यवस्थित व्हेजिटेबल मेळटा हेच्या बद्दल हांव सगळ्या आमचे जे फोंड्याचे कार्यकर्ते आहा तांकां धन्यवाद म्हणटा कितें तूं व्हरपा आयला काय विकपा आयला हांव बाजारात भाजी विकपा आयला वचता भाजी विकता मॅनेजमेंट सध्या बरो आसा
हां किती पयस बसल्या ग मातशे पयस आसात डिस्कावंट दवरून आसात केन्नाच्यान केला हे अचानक स्टार्ट केला तुमी मागणी केल्ली काय ना आमकां म्युन्सिपाल्टीन हें करून दिली इतलेच तुमी खंय विकताले आमी सध्या बेकार आसा बेकार बेकार आसा कितली लॉस जाले आसतले म्हणटा बेकार काय आतां म्हयनोभर मात जाल्यार बेकारच आसा तर आता पिठो घेतला खंय तुमगेले ना अजून घेऊन ना ती घेतले सांगला कसो कितें सांगला ते काय सांगू ना रेट काय सांगू ना हरशी सकयल कसो घेता तुमकां आमी पर मिनट 100 रुपये घेताले पयलीं सकयल 10 रुपये घेताले कितले? सकयल 10 रुपये घेतात पर मिनट हे खरें सीजन न्हू हय सिजनाक सामके बेकार तो माल खंयच्या हाडटा तुमगेले पयलीं हाडटाले बेळगांवच्यान आतां हांगा कितें मेळटा तें घेवचें पडटा कारण भायल्यान काडूंक मेळना न्हू म्युन्सिपाल्टी वेपाऱ्यां खातीर खूब तळमळ करता हें आमकां दिसून येता त्याच बरोबर आमच्या मार्केटान लोक भरपूर आसा आनी जशें म्युन्सिपाल्टीन आतां जे कौन्सील किंवा चेअरपर्सन आमचे कलेक्टर बाब हेणी सगळ्यांनी आमच्या फोंडेंचो MLA सगळ्यांनी मेळून जे डिसिजन घेतलां एकदम बरें घेतलां कारण जे लोक हेवटेन तेवटेन भोंवून विकताले आनी पुलीस पळयले की धांवताले म्युन्सिपाल्टी पळयले की धांवताले हें सगळें बंद जालां म्हणून त्याच बरोबर हांव म्युन्सिपाल्टी कडेन मागतां आमच्या कलेक्टरा कडेन मागता जे भायर लोक जेन्ना तुमी हांगा तांकां बसयल्यात जे भायर पळय अशे मार्केटा भायर जे कोण गाडयो करून बसतले भायर गर्दी करतले हें तुमी बंद करपाक जाय सगळ्यांत पयलीं कारण जर ह्या लोकांक तुमी हांगा बसयल्यात जाल्यार मेन तुमी तें बंद करपाक जाय नाजाल्यार हांगसर कोणी येवपाना हांगा बसून फुकट जातलें म्हणून हांव मागतां म्युन्सिपाल्टी कडेन मागता ट्राफिका कडेन मागता पुलिशे कडेन मागता कलेक्टरा कडेन मागता की भायर जे लोक बसतात तेंचेरूय तुमी एक्शन घेयात कारण सगळे पटावयले त्याच बरोबर हांगा जे 31 लोकांक बसयल्या हे 31 लोक हे मर्यादीक जाले बाकीची जी बायलां आसात तीवूय पटावयलीच आयज व्हरून घरा कडेन खावपी मनशां तांकांय म्युन्सिपाल्टी खंय तरी तेंची सोय करची आनी जो एमावंट ते घातला म्युन्सिपाल्टीन ह्या दुकानवाल्यांक कोता येता 150 रुपया 200 रुपया कोता येता कारण नाही जाल्यार हे लोक कितें करतात दुसऱ्याक तरी भाडें दितात आनी थंय बसतात म्युन्सिपाल्टीक फटयता त्या हे म्युन्सिपाल्टीक तरी फायदो जाता हे बसून त्याच बरोबर जे बारीक लोक बसतात 20 रुपये दिवपी 10 रुपये दिवपी हे म्युन्सिपाल्टी मनशाक खबर आसा कारण म्युन्सिपाल्टी मनीसूच कलेक्शन करता भितर मार्केटान तांकां खबर आसा म्हण हांव मागता तेंचे कडेन की तेणी त्या लोकांची सोय करची जी बायलां गांवठी बायलां बसतात ती खंयची गांवठी म्हण खंयचीय म्हण जी बायलां बसतात आनी 10 रुपये 20 रुपये दिवन जो धंदो करतात हेंची सोय सामकी करूंकूच जाय म्युन्सिपाल्टीन नाजाल्यार अशें जातलें तूं शीत जेवता म्हाका पेजूय जेवपाक मेळपाना. Our reporter Krishna Naik in Ponda. We will take a short break. Please stay with us. Welcome back. India is seeing a large jump in infected persons. The government has allowed shops selling non-essentials to open. However, this is being done. It is important that the masks be used and social distancing is maintained. Here the Chief Minister Dr. Pramod Sawant spoke on this issue. फॉरेनर्सच्या बाबतीत अजूनही फॉरेनर्स वचत आसा आतापर्यंत 5,933 फॉरेनर्स टील डेट विथ 30 स्पेशल फ्लायट्स हे गोवा एअरपोर्टा वयल्यान गेल्ले आसा जे इल्लिगली लिकर्स अजूनही खंय खंय विकले वता ते आमी सीज सुद्दां केल्ले आसा जेंकां कोणाक खंयसर जर ग्रॉसरी मेळना जाल्यार तांच्यांनी इन्फॉर्म करचें आमच्या कलेक्टराक ते ग्रॉसरी ऑन व्हील जे आसा हे थंयसर वचून थंयसर वचून तांकां ग्रॉसरी ऑन व्हील दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. हो विशय थोडोसो ब्रीफ करता. आमी स्टेटींत एपिडेमीक एक्ट हो लागू आसा कलेक्टरात काडलेले 144 कलम हे तशेंच चालू दवरला आनी ताज्या सकयल आमी काही गायडन्स ज्यो दिल्या म्हणजे कलेक्टराच्या ऑर्डरीच्या सकयल फाटली ऑर्डर आमी कंटिन्यू परत फर्दर केल्ली आसा परत ती जो पर्यंत स्टँड बाय दवरिना तो पर्यंत कलेक्टराची ऑर्डर 144 खातीर काडलेली ती चालू उरतली आनी एपिडेमीक एक्टाच्या सकयल येवपी जे सगळे म्हणजे सलून आसतले पार्लर्स आसतले हे सगळे बंद उरतले. फक्त चालू कितें उरतलें हाजेर थोडोसो हांव फोकस करता. गोंयांत आमी रुरल आनी अर्बन दोनी एरियेनी म्हणजे ऑल स्टँड अलोन शॉप्स नेबरहूड शॉप्स आनी शॉप्स इन रेसिडेन्शियल कॉम्प्लेक्सीस आर अलाउड टू ओपन. शॉप इन मार्केट कॉम्प्लेक्सीस अँड शॉपिंग मॉल्स आर नॉट अलाउड टू ओपन. It is clarified that the sale of e-commerce companies will continue to be permitted for essential goods only. E-commerce facilities ही फक्त essential goods खातीरच आसा.
ओके ते जालें. ताज्या उपरांत लिकर शॉप आनी लिकर रिलेटेड आयटम्स हे सगळे बंद आसा आनी ते बंदच उरतले. Goan seamen from ships docked in Indian waters are all set to come home. However, there are many of the ships stuck in the foreign waters too. Also, many Goans are working abroad. Many of them may want to come back home. Watch to what the CM has to say on this. आमी आमचो PS रेड्डी तांच्या बरोबर कॉर्डिनेशनान आसा. तांच्यो टेस्ट म्हाज्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे तांच्यो टेस्ट केल्या. ओके, त्यांचो रिपोर्ट वेटींग आशिल्लो. त्यांचो आजून शिप एजंट जो आसा किंवा ओनर जो आसा शिपीचो ताणें आजून डिसिजन घेवंक ना. आमी ताका सांगलां जाता तितके बेगीन डिसिजन घे म्हणून, बट तांकां सायन ऑफ केल्या वयतले जाता तितके बेगीन. तुका हांव पयले 2 प्रश्नाची उतरां पयलीं दिता. आमी आत्तां जे सीफेरर्सचे तांचे एजंट किंवा शिप ओनर आसा तांकां सांगलां की तुमी पर हेड वीथ सबसिडायज रेट समथींग जर ते डायरेक्टली हॉटेल पळयता आसत जाल्यार तांच्यांनी हॉटेल पळोवपाचें. तेच हॉटेल आमी क्वॉरंटायन सेंटर म्हणून घेता. आमकां पेमेंट करपाची कांयच गरज ना. तांचे स्वताचे हॉटेल आसात, तेच बार्गनींग करून घेता, तांकां चीप रेट पडटा. तेंच्यांनी 2 गजाली कन्फर्म करच्यो की थंयसलें हावजकीपींग मेंटेन जातलें आनी तांकां फूड फेसिलिटीज त्या हॉटेलाचेर आसतल्यो. आमकां पेड करूं नाका. तेंच्यांनी हॉटेल घेवचें. आमचो स्टाफ टेक ओवर करतलो. क्वॉरंटायन फेसिलिटीज वेवस्थीत जाता काय ना ती आमी थंयच्यान तेंचे सॅम्पल कलेक्ट करतले. त्या ती पेमेंटाचो इशू ना. इन केस इफ आमचे हॉटेल जर म्हणटा आसत ते आमी सबसिडायज रेटीनी इन बिटवीन 3000 to 4000 पर डे पर हे आमी त्या एजंटांक सांगलां की तांच्यांनी पेड करचें. आमी इंडिविज्युअल कोणाक सांगूंक ना. ओके, ताज्या खातीर आमी तेजेर उलोवप चालू आसा. मारेला जे आसा पळय न्हय तांच्यांनी उलोवप हेजेर सुरू आसा, ते करतले. We will take a short break. Please stay with us. Welcome back. When will the salons in Goa open? Every person awaits for the salons to open up in Goa. On Sunday, the Margaon Saloon Owners Association has urged the government to bring some relaxation in their business. They also say that totally dependent on day-to-day income. Watch to what they have to say. Margaon Saloon Owner Association has urged the government to bring some relaxation in their business. They say they are totally dependent on day-to-day income. मागता की आमचे लिगल हेअर कटिंग सलून्स आहे पळय मारगांव ते भशेन आख्या गोंयांत लिगल इल्लिगल ज्या उलयना कित्याक इल्लिगल सलूनां जायतीं आहे आनी लिगल्स थोडी आहे. ती लिगल सलूनां आहे पळय ते सलून ओनर्स आमी एक जाले मारगांव आनी आमी डिस्कस केला आनी आमी म्हणला की आमी सगळे नॉर्म्स फॉलो करता लायक हायजिनीक नॉर्म्स म्हणजे लायक ती मास्क घालपाची मागीर टावल्स चेंज करपाचे आनी स्पेशली म्हणटा ते आमी आमचे वर्करांक मास्क घालूंक लायतले. तेच भशेन आमचे जे हे कित्याक म्हणटा ते कस्टमरांचे तोंड बीन पुसपाक जाय पळय ते आमी टावल्स यूज करनाय आनी हाचे पयलीं आमी करनासले. आमी सामके टिश्यूज फ्रेश टिश्यूज घेवन फ्रेश टिश्यूनी तोंड बीन पुसताय. जाल्यार आमचे सगळे लायक आमी डेटॉल दवरलेले आनी डेटॉलान आमचो शेविंग हे आसता पळय तो आमी डेटॉलान घालताय. सिजर्स आमी डेटॉलान घालताय. मागीर दुसरे आमचे लागीं हे आहा स्टरिलायझींग बॉक्सीस आहाय तातूंत आमी स्टरिलायज करता. कात्री मागीर आमचे आतां कितें म्हणटाय ते गांठुणी भितरली आहाय पळय कोम्स ही स्टरिलायज. सो हे सगळे आमी नॉर्म्स फॉलो करता. आनी दुसरें आमी कितें म्हणला सोशल डिस्टन्सींग दवरपा जाय. कित्याक आमचे सलून आतां समज 3 चेर आहे आमी एक ना जाल्यार 2 चेराचेरूच काम करपाचें डिस्टन्स धरून आनी दुसरे कोण कस्टमर येता पळय तांकां भायर उबे करपाचे आनी एक एक करून तांकां भितर घेवपाचें पूण नॉट ऑल टुगेदर पयले घेताले पळय ते भशेन 1-1. सो वी एज लिगल सलून ओनर्स वी आर गोइंग टू फॉलो द नॉर्म्स. पूण इल्लिगल आहाय पळय तांचे आमी कांयच उलयना कित्याक ते आमचे कांय आयकना. Our reporter Sandeep Thwekar in Margaon. Well, that's all we have for today. Keep watching Goa 365.